नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. क्वाड विदेश वेव्हार मंत्र्यांची आयज नवी दिल्लीत बसका जातली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन 3 दिसांच्या सिक्कीम भेटेर वतल्यो. जम्मू काश्मीरात गुलमार्ग गोंडोला रोपवेच्या कॅबिनात आडकून पडिल्ल्या 300 परस चड पर्यटकांक सुरक्षीत सोडयल्यात. फुटबॉलात काल गोंयांत मडगांवांत जाल्ल्या SAFF बायलांच्या वस्तादपण सर्तीत भारतान मालदीवाक 11-0 अशें हारयलें. आनी IPL क्रिकेट क्वॉलिफायर 1त रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू पंगड गुजरात टायटन्सा आड खेळटलो. आतां पुराय खबरो. आयज नवी दिल्लीत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर क्वाड विदेश वेव्हार मंत्र्यांच्या बसकेची येजमानकी सांबाळटले. ऑस्ट्रेलियाचे विदेश वेव्हार मंत्री पेनी वॉंग, जपानाचे विदेश वेव्हार मंत्री तोशिमित्सू मोटेगी आनी अमेरिकेचे विदेश मंत्री मार्को रुबियो हे बसकेत वांटो घेतले. हातूंत प्राधान्य क्षेत्रांतल्यान क्वाड सहकार्याक मुखार व्हरपा विशीं विचारांचे दिवप घेवप जातले. चालू आशिल्ल्या क्वाड उपक्रमांच्या प्रगतीचो नियाळ घेतले आनी भारत पॅसिफीक वाठारांतल्या हालींच्या घडामोडींचेर आनी परस्पर हिताच्या हेर आंतरराष्ट्रीय प्रश्नांचेर विचार जातलो. ऑस्ट्रेलिया आनी जपानाचे विदेश वेव्हार मंत्री काल दिल्लीत पावले. अमेरिकेचे विदेश मंत्री मार्को रुबियो ह्या म्हयन्याच्या 23 तारखेसावन 4 दिसांच्या भारत भेटेर आयल्यात. अंदू विदेश वेव्हार मंत्र्यांची बसका संवसारीक अनिश्चितताय आनी अस्तंत आशिया संकश्टाच्या काळात जाल्या. भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया आनी जपान हांचो आस्पाव आशिल्लो क्वाड हो एक मुखेल गट म्हूण उदेला, जो भारत पॅसिफीक वाठारांत शांतताय, सुरक्षितताय आनी स्थिरतायेचेर लक्ष केंद्रीत करता. भारत पॅसिफिकाक आदार दिवपाक क्वाडान भलायकी, सुरक्षा, हवामान बदल, तंत्रज्ञान ह्या सारक्या समकालीन प्रश्नांचेर आनी आव्हानांचेर लक्ष केंद्रीत करून प्रादेशीक देशांक घटमूट करपाचो सकारात्मक आनी वेवहारीक मार्ग आपणायला. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन 3 दिसांच्या सिक्कीमाच्या भेटेर वतल्यो. सिक्कीमात वेगवेगळ्या कार्यावळींक हाजीर रावन जायत्या सुवातींनी भेट दितल्यो. सांजे वेळार त्यो गंगटोकांतल्या नामगेल इन्स्टिट्यूट ऑफ तिबेटॉलॉजीक भेट दिवपाच्यो आसात. फाल्यां राष्ट्रपती मुर्मू नाथुला पासाक भेट दितल्यो. थंय त्यो नाथुलाक सैनिकां वांगडा संवाद सादपाच्यो आसात. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह फुडल्या कांय दिसांनी भारताच्या शिमेवयल्या वाठारांनी भेट दिवपाचे आसात आनी सुरक्षा संबंदीत बसका घेतले. मंत्री शाह काल रातीं राजस्थानांतल्या बिकानेरांत पावले. गृहमंत्री आयज सकाळीं BSFच्या सांचू शिमे चौकीक भेट दितले. थंय सुरक्षा दळाच्या कर्मचाऱ्यां कडेन संवाद सादतले आनी तांचे खातीर कल्याणकारी येवजण्यांचें उक्तावण करतले. दनपारां ते बिकानेरांतल्या शीम वाठारांतल्या सुरक्षा परिस्थितीचो नियाळ घेवपाचे आसात. तेल आनी भांगर सारकेल्या आयात केल्ल्या वस्तूंचो वापर उणो केल्यार देशाची अर्थवेवस्था आनी परकी चलनाचो सांठो घटमूट जातलो अशें सांगून केंद्रीय वीज मंत्री मनोहर लाल खट्टर हांणी इंधन संवर्धनाचें आवाहन राष्ट्रीय हितांत आसा अशें सांगलां. हरियाणाच्या जिंद जिल्ल्यांत मिडिया कडेन उलयतना इंधन वांटोवपा खातीर आपल्या अधिकृत काफेंतल्या वाहनांचो आंकडो उणो केल्ल्याचें मंत्री खट्टर हांणी सांगलें. सामाजीक जागृताय आनी सुदारणा करपाचो हेत आशिल्ल्या सेल्फी विथ डॉटर आनी गालीबंद घर अभियान ह्या मोहिमे सयत सुनील जगलान हांच्या सामाजीक उपक्रमांची तांणी तोखणाय केली. सुनील जागलान जी से हमारा बहुत पुराना संबंध है. बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का अभियान भी मोदी जी की प्रेरणा से देश भर में चला और उसी दौरान उस मुहिम को तेज करने के लिए इनका जो इनिशिएटिव था सेल्फी विद डॉटर्स, उसने उस अभियान को गति देने में बहुत काम किया. प्रधानमंत्री जी ने स्वयं इसका नोटिस लिया और मन की बात में इसका उल्लेख भी उन्होंने कई बार किया. वाडत वचपी वीज मागणीचो उल्लेख करून मंत्री मनोहर लाल खट्टर हांणी देशात 21 मे दिसा 271 गिगावॅट विजेची चडांत चड मागणी नोंद जाल्या, जी पुराय जाली अशें सांगलें. जम्मू काश्मीरात गुलमर्ग गोंडोला रोपवेच्या कॅबिनात आडकून पडिल्ल्या सगळ्या पर्यटकांक सुरक्षीतपणान सोडयल्यात. केबल काराच्या 65 कॅबिनात 300 परस चड पर्यटक आडकून पडिल्ले. कांय जाण जमनी वयल्यान सुमार 500 फूट उंचायेचेर आशिल्ले. बायलां आनी भुरगीं सयत पर्यटकांत भंय निर्माण जाल्लो अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर.
आता मुखावेल्यो खबरो. भौशीक क्षेत्रातल्या तेल विपणन कंपनींनी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड आणि हिंदुस्थान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड हांणी वेगवेगळ्या राज्यांनी इंधनाची वाडट्या प्रमाणात मागणी पळोवन देशभरात पेट्रोल, डिझेल आणि एलपीजीची अखंड उपलब्धताय दिवपाचें आश्वासन गिरायकांक दिलां. भौशीक क्षेत्रातली तेल कंपनी अखंडीत इंधन पुरवण आणि कार्यक्षम जाळे सांबाळपा खातीर वितरण व्यवस्थापन चालू दवरतात. फाटल्या दिसांनी पेट्रोलियम उत्पादनांची मागणी बरीच वाडल्या. गोंयांत 1 मे ते 24 मे 2026 ह्या काळात पेट्रोलाचे किरकोळ विक्रीत फाटल्या वर्साच्या ह्याच काळाचे तुळेंत 7.62% वाड जाल्या, जाल्यार डिझेलाची किरकोळ विक्री 10.07% वाडल्या. संवसारीक भलायकी संघटनेन काँगो आनी युगांडाच्या लोकशाय प्रजासत्ताकात इबोला दुयेंसाचो प्रकोप हो आंतरराष्ट्रीय भौशीक भलायकी आणीबाणी आशिल्ल्याचे जाहीर केल्या उपरांत नागरी विमान येरादारी महासंचालनालयान विमान कंपन्यां खातीर मानक संचालन प्रणाली जारी केल्या. युगांडा आनी काँगो कडेन संपर्क सादपी विमान कंपन्यांनी प्रवासी देवचे पयलीं स्वघोशणापत्र सादर करप सक्तीचें आसा आनी तो फॉर्म दाखल करून ताची खात्री करप म्हत्वाचें आसा अशें डीजीसीएन सांगलां. देशातल्या एलपीजीच्या शुद्धीकरण कारखान्यांचे उत्पादन दिसाक 50,000 टन मेरेन वाडयलां. भारतीय प्रवासी लोकां खातीर भारतीय दूतावास आनी वाणिज्य दूतावास तांच्या संपर्कात आसात अशें परराष्ट्र मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या संयुक्त अरब अमिरात भेटीचेर भर दितना जयस्वाल हांणी जायत्यो म्हत्वाच्यो कबलाती जाल्यात, जाका लागून भारताचे उर्जा सुरक्षेक चालना मेळ्ळा अशें म्हळां. Several key agreements were signed during the visit which have given a boost to India's energy security, in particular on supplies of LPG, as also strengthening our strategic petroleum reserve. There were agreements on investments, so flow of fresh investments from Abu Dhabi, from UAE to Indian entities in infrastructure and other sectors. In addition, we also signed a framework for the defense strategic partnership, which has again given a boost to our defense partnership with UAE. देशात पेट्रोलियम उत्पादनांची सुटसुटीत पुरवण जावची हे खातीर सरकार सकळे यत्न करता अशें अस्तंत आशियांतल्या हालींच्या घडामोडींविशीं नवी दिल्लीत जाल्ले आंतर मंत्रालयीन बसकेंत म्हायती दितना पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयाची संयुक्त सचीव सुजाता शर्मा हिणें सांगलें. फुटबॉलांत काल गोंयांत मडगांवांत जाल्ल्या SAFF बायलांच्या वस्तादपण सर्तींत भारतान मालदीवाचेर 11-8-0 अशी मात केली. भारताची अवेका सिंगान 4 गोल जाल्यार गोंयची खेळगडी करिश्मा शिरवयकारान 2 गोल केल्यात. आतां आयतारा भारताची फुडली मॅच बांगलादेशा आड जातली. IPL प्ले ऑफ क्रिकेटांत डिफेंडिंग चॅम्पियन रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू आयज धर्मशाला हांगा क्वॉलिफायर 1त गुजरात टायटन्सा आड खेळटलो. सांजे 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. मॅचीत जैतिवंत जावपी पंगड सरळ IPL 2024च्या फायनलीत पावतलो, जाल्यार ह्या मॅचीत हारपी पंगडाक क्वॉलिफायर 2त आनीक एक संद मेळटली. भारतीय हवामान खात्यान आयज दिल्लीत उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला आनी येल्लो अलर्ट जारी केला. राष्ट्रीय राजधानीत फाल्यां मेरेन उश्णताय ल्हाराची परिस्थिती कायम आसतली आनी चडांत चड तापमान 44 ते 46 अंश सेल्सियस मदीं उरतलें. हरियाणा, चंडीगड, उदेंत मध्य प्रदेश, पंजाब, उत्तर प्रदेश, विदर्भ आनी अस्तंत राजस्थानात कांय सुवातींनी आयज खर उश्णतायेच्या ल्हाराची परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. छत्तीसगड, आंध्र प्रदेश, उदेंत राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, झारखंड, ओडिशा, तेलंगणा, उत्तराखंड आनी अस्तंत मध्य प्रदेश ह्या वाठारांनी लेगीत उश्णताय कायम आसतली. अस्तंत बंगाल, कोंकण आनी गोंय, सौराष्ट्र, कच्छ, तमिळनाडू, पुड्डुचेरी आनी करायकलात आयज उश्ण आनी दमट हवामान उरपाची शक्यताय आसा. ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी कॅज्युअल असायनीज, न्यूज रिडर कम ट्रान्सलेटर ह्या वर्गवारीत तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारांकडल्यान अर्ज मागयता. उमेदवार पदवीधर, पिराय 21 ते 50 वर्सां, कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान, इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचे कसब तशेंच प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. आपलो अर्ज हेड ऑफ RNU, आकाशवाणी आल्तिनो पणजी हांगा सादर करचो. अर्ज करपाक निमणी तारीख 1 जून अशी आसा. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो.
क्वाड विदेश वेव्हार मंत्र्यांची आयज नवी दिल्लीत बसका जातली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन 3 दिसांच्या सिक्कीम भेटेर वतल्यो. जम्मू काश्मीरात गुलमार्ग गोंडोला रोपवेच्या कॅबिनात आडकून पडिल्ल्या 300 परस चड पर्यटकांक सुरक्षीत सोडयल्यात. फुटबॉलात काल गोंयांत मडगांवात जाल्ल्या SAFF बायलांच्या वस्तादपण सर्तीत भारतान मालदीवाक 11-8 अशें हारयलें आनी IPL क्रिकेट क्वॉलिफायर 1त रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू पंगड गुजरात टायटन्सा आड आयज खेळटलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6 वरां जावन 30 मिनटांचेर. नमस्कार.